श्री सातेरी भगवतीचो अध्यक्ष प्रणेश दामोदर नायक सांगपाचें म्हटल्यार आयज आनंदाची गोष्ट आसा। आयज आमी पंचायतीन स्थापन केल्लें आसा आमच्या श्री सातेरी भगवती देवस्थानात आनी स्थापन करतना आमची गणपती मारुती ना शेष नाग तसोच आमचे लिंग बसयल्ले आसा। आमी हांगा स्थापना केल्ली आसा आयज। तर हांव सगळ्या आयज आमचे महाजन तशेंच भाविकांक सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। तुमचो आयज साथ आमच्या वांगडा आसलो म्हणून येदें व्हडलें आमचें कार्य आसा जें आमचें स्वप्न आसलें कितल्या वर्साचें तें आयज आमचें आयज खंय तरी पूर्ण जाल्लें आसा। तशेंच हांव आमचे कमिटी मेंबरांक सगळ्यांक हांव चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा, कित्याक ते म्हाज्या वांगडा सार म्हाज्या वांगडा आसले। आमकां कसलेय ज्यो आमचे डिसिजन आसले तेन्ना ते म्हाज्या फाटोफाट आसले तेन्ना हांव ते आमचे कमिटीक हांव चडांत चड मनाक घालून देव बरें करूं म्हणटा। तशेंच आमचे जे महाजन आमी जेन्ना कसलें कार्य करता तेन्ना महाजनाक आमी पयलीं विचारता किंवा आमी अशें कितें करपाचें आसा तेन्ना सदांच आमकां तेंचो सदांच आमचो पाठिंबो तेंचो आमच्या वांगडा आसलो आनी हांव तेंकांय चडांत चड देव बरें करूं म्हणटा। थँक्यू। आनी तुमकां आतां फुडें समीर आमचो बरें बरें सांगतलो तुमकां। नमस्कार, हांव समीर शाबीगडेकर, श्री सातेरी भगवती देवस्थानाचो एटर्नी। खरेंच आयज आमच्या हळदणकारांक एक खोशयेची गजाल आसा की आमच्या श्री सातेरी भगवती देवस्थानान पंचायतनाची स्थापना जाली। कितलेशेच वर्सां पयलीं जेन्ना आमी भुरगे आसले पळय तेन्ना आमचे पुर्वज आहा जे थोडे आमचे सद्या आसा आनी थोडे देवाच्या घरा पावले, तेंची सुद्दां इच्छा आसली की आमच्या ह्या सातेरी भगवती देवस्थानान पंचायतन हें जावचें। ह्यान पयलीं हो विचार खूब जाणांनी तकलेन घेतलोलो, पूण आमी म्हणटात की योग्य वेळार योग्य तें काम घडटा आनी तें काम करून हाडलें देवी भगवतीनूच। देवी सातेरी भगवतीच्या आशिर्वादान तिच्या कृपेन आयज आमच्या देवस्थानान पंचायतनाची स्थापना जाली। सांगपाक उमेद भोगता की हे येदें व्हडलें कार्य आमी कमिटीच म्हणून न्हू पण आमच्या कमिटीच्या वांगडा आमचे सगळे हळदणचे भावीक रावले, सभासद रावले, तेंच्यांनी आमकां पूर्ण पाठिंबो दिलो की तुमी फुडें सरात आनी स्थापना करून घेयात। आनी देवीन ती योग्य रितीन ह्या श्रावण म्हयन्यांत स्थापना करून घेतलेली आसा।
त्याच बरोबर हांव खरेंच आमच्या देवस्थानाची जी कमिटी मेंबर आसात तांकां देव बरें करूं म्हणटाच, पण हे जेन्ना काम करता तेजे कारागीर आसूं, सुंदरशें जी आमची लाकडाचें जें काम केल्लें आसा, ग्रिल्स जे आमच्यांनी फिटींग केल्ले आसा, इवन जे ग्रेनायट फिटींग आसा, टायल्स फिटर आसात, आमचे जितले आयच्या दिसाक लागलेले सगळे पुरोहीत जांच्या मार्गदर्शनान, जांच्या आशिर्वादान आनी सपोर्टान आयज येदें व्हडलें कार्य हांगासर घडोवन येयलें आसा. खरेंच आमी देवस्थान कमिटी ह्या सगळ्या जाणांक मना काळजांतल्यान देव बरें करूं म्हणटा आनी तशेंच विनंती करता सगळ्या भाविकां कडेन हळडणच्या ह्यान फुडें जेन्ना देवस्थान कमिटी एक खंयचो तरी निर्णय घेतले, सातत्यान तुमी समिती वांगडा रावतले, देवीक सदांच देवीच्या आशिर्वादान ही सगळीं कामां तुमी आमचे कडल्यान करून घेतले. देव बरें करूं.